हांव आमच्या सगळ्या गोंयकारांक तुमचे आभार मानता. जास्त करून पाळे, शिरीगांव, मागीर करमळे, खोमा, हे कोडार आणि हे सगळे लोक येवन आणि सगळे NGOज येवन ज्या प्रकारे तुम्ही आमकां खूप व्हडले केले. आमची तितकी पात्रता नासतना सुद्दां सगळ्या गोंयकारांनी आमकां खूप व्हडले केले. त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे आभार मानता. आणि हे नोटिफिकेशन नवीन जे आम्ही मागलेलें रिनोटिफाय कर म्हणून हांव मुख्यमंत्र्याक सांगता की तांणी जो तो कन्सर्न जो ऑफिसर आसा तांकां तेंच्यांनी निर्देश दिवचे आणि ज्यो कितें त्रुटी ज्यो उरलेल्यो आसा त्यो सारक्यो करून ते आमकां सारके करून आनी हेजे फुडें ह्या जागेचो वापर जो आसा आमी बरे तरेन करतले. आमचे कडेन बरे प्लॅन आसा ते तुमकां सांगता. सो म्हजे वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें. सगळ्यांक तुमकां येवकार. एकूच हे करता की सीएमान एक स्टेटमेंट असो केलो की लोकांचे सेंटिमेंट लक्षात घेवन आपूण कितें करता सांगूया. हो जो हे आसा हे दोन्ही प्रोजेक्ट आसा ते आपूण फाटीं घेता. आनी दुसरें ते कितें म्हटलें हायवेच्या सायडीक आसा आनी हे आसा अशें म्हणून तेणी तें जस्टिफिकेशन दिलें. सो म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा. सो म्हाका दिसता दोतोराक हो आमच्या सेंटिमेंटाचो ती वाट पळोवपाक आमकां लावपाक जायना. इतकेंच म्हजें हें आसा.